मुगाच्या बाबड्यानो सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. पयली सुवातेर हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा कारण तुमी म्हजी कांतारां हांव कितें कांतारांनी सांगता तें आयकतात, ती तुमकां सोजमोन तुमी मानून घेतात आनी म्हणटात जायते जाण सगळी तूं सांगता तातूंत खरेंच स्वता सांग. तर मोगल बाबड्यान ही पावटी हांवें म्हजो एक नवो तियात्र काडला. तियात्राचें नांव कोणाची चुकीक लागून. आनी पयली सुवातेर तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा कारण हो तियात्र म्हजो तुमी पणजे 18 तारखेर जुनाचे आसलो तो हाऊसफूल केलो. उत्ताच्या उपरांत मारगांव आसलो 19 तारखेर जुनाचे तोय हाऊसफूल केलो. हांव म्हणना तुमीच म्हणटात बेस्ट स्टार्ट टू एंड कॉमेडी ब्लास्ट. हांव म्हणना तुमीच म्हणटात सेबी बेस्ट सॉंग्स. हांव म्हणना तुमीच म्हणटात सेबी बेस्ट स्क्रिप्ट. हांव म्हणना तुमीच म्हणटात सेबी बेस्ट म्युझिक. ओवरऑल हांव म्हणना वो आमी म्हणना म्हजो ग्रुप म्हणना पूण तुमीच म्हणटात द बेस्ट तियात. तर मोगल बाबड्यानो एक बरी संदी वास्को करा. वो तियात सेबी ते दिवार म्हजो तियात कोणाचेर चुकीक लागून पळोवंक फाल्यां सांजे 22 तारखेर सुरू जावन सांजेच्या 7:30 वरांक रविंद्र भवन हॉल वास्को एकूच शो जातलो. ताच्या उपरांत 25 तारखेर रिपीट शो मारगांव आसा. 19 तारखेर आसलो तो हाऊसफूल जालो. 25 तारखेर रिपीट शो मारगांव शारांत पाय 33 हॉलांत सुरू जावन सांजेच्या 7:30 वरांक कोणाचेर चुकीक लागून वो तियात्र. ताच्या उपरांत 27 तारखेर तियात्र जातलो कांदोळीम दांडो हॉल एसी हॉलांत एकूच शो जातलो. कांदोळेकरांक बरी संदी पळोवपाक सेविदे देवळाचो नवो तियात्र सुपर डुपर हिट तियात्र कोणाचेर चुकीक लागून एकूच शो कांदोळी. ताच्या उपरांत आनी एक रिपीट शो लास्ट शो पणजे शारांत जातलो कला अकादमी एसी हॉलांत 29 तारखेर 29 जून सुरू जावन सांजेच्या 7:30 वरांक हो जावन आसा सोमवार. एक बरी संदी पणजेकारांक पळोवंक निमणो शो कारण ताच्या उपरांत आमी लंडन तियात्राक वेतात आमी गोंया आसात. सो सगळ्यांक तुमकां हांव आदी फुडेंच काळजान सांग देव बरें करूं म्हणटा. म्हजे शो तुमी हाऊसफूल कोत्ता आनी कोत्तलेत आनी बरो तियात्र तुमकां एक पळोवंक मेळटलो. ही पाणी आमी तियात्र पॉलिटिकल काडूंक ना, इट्स अ फॅमिली शो. सो सगळ्यांक तुमकां आदी फुडेंच म्हज्या ट्रुपाच्या नांवान काळजान सांग देव बरें करूं म्हणटा.